दिसाचो टोर्नामेंट सॉफ्टबॉल टोर्नामेंट 22वो जो आयज आमच्या शहरान वास्कोन घडोवन हाडला तेजें प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आसलेलें आनी 7 स्टेटी हेका पार्टिसिपेट जाल्लेली आनी खंय तरी केरला आनी तेलंगणा हे विनर ठरलेले कळ्ळें न्हू. आनी बरें दिसलें आमी आमच्या वास्को सिटीन हे पयलें जावप एमपीटी ग्रावंडाचेर म्हणजे आमकांय बरें दिसलें आनी आमी पयले फावटी सॉफ्टबॉल म्हणजे पयला तो आयज पयला हांवें आनी बरी भुरगीं उत्साहान खेळटात आनी बरी हार्ड वर्क करता पूण खंय तरी तांकां फायनान्शियली खंय तरी एक सपोर्ट जाय पडटा ह्या खातीर तो तांकां मेळचो हो गव्हर्मेंट आमच्या इंडिया गव्हर्मेंटान खंय तरी स्पोर्ट्स मिनिस्टरान तांकां सपोर्ट करता आनी आमचे गोंयची टिमूय पासून पार्टिसिपेट जाल्लेली ताकाय खंय तरी गोवा गव्हर्मेंटान स्पोर्ट्स मिनिस्टरान खंय तरी आदार दिवचो आनी हो एक टोर्नामेंट एक नॅशनल हेचेर पावलो आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर आसा पूण खंय तरी प्लेयरांक खंय तरी फॅसिलिटी कमी आहा म्हणून फुडें सरना म्हणून खंय तरी सगळ्यांनी मेळोन जर तांकां आदार दिलो जसो फुटबॉल आनी क्रिकेट बाकीचे जशें चलता तशें हांकांय खंय तरी प्रोत्साहन दिवचें कित्याक भुरगीं बरीं खेळटा आनी खंय तरी गोंयचें नांव आनी देशाचें नांव वयर येवपाक जाय तांकां खंय तरी आदार जाय आनी बरें दिसलें कित्याक बाबा ह्या ग्रावंडाचेर हो कार्यक्रम जालो तो आयचो टोर्नामेंट ग्रावंडाची परिस्थिती तुमकां खबर आहा सारी बिकट आसा पूण खंय तरी तेंच्यांनी केलो म्हणून व्हडली हें खबर कित्याक ह्या ग्रावंडाचेर पयलीं रणजी मॅची बीन जावन गेल्लेल्यो आहा पूण आतां खंय तरी ह्या ग्रावंडाक सारकें इन वेरी बॅड कंडिशन ताका खंय तरी सुदारणां जावपाक जाय पूण हांव म्हणटा गव्हर्मेंटान एमपीए कडेन उलोवन हो ग्रावंड आपणाच्या हातीन घेवन खंय तरी हेका बरो करचो ही एक मागणी आहा कित्याक वास्कोन हांव सगळ्यान पयलो ग्रावंड कित्याक गोंयान पयलो ग्रावंड म्हणजे हो एमपीटी ग्रावंड हेका खंय तरी मातशें हेचेर लक्ष घालचें हें म्हाजी एक विनंती आहा आनी नेक्स्ट टायमूय तांकां आमी सांगलां तुमकां खंय तरी फॅसिलिटी मातशें ग्रावंडा खातीर बरी मेळोंक ना नेक्स्ट टायम जेन्ना येयत जाल्यार आमी खंय तरी तुमकां आनीक बरी फॅसिलिटी दिवपाक ट्राय करतले इतलेंच. पळय आमी इतकी वर्सां जाली हांव जाल्यार गोवा क्रिकेट असोसिएशनान एफिलेटेड आसा आनी हांव एक आमचो एफिलेटेड क्लब निवाणी स्पोर्ट्स क्लबाचो प्रेसिडेंट जावन आसा सो आमी मॅक्झिमम आमचे सगळे जे एफर्ट जे आसलेले ते क्रिकेटीन आसा फर्स्ट टायम खंय तरी हांव सॉफ्टबॉल टोर्नामेंट हो इतको बरो ऑर्गनायज केल्लो आसा धर्मा तोडणकर भाई आमचो आनी आमचे सगळे नॅशनल सॉफ्टबॉल असोसिएशन एज वेल एज गोवाचे असोसिएशन आमचे आहा तेंच्यांनी इतके बरे तरेन हांगासर ऑर्गनायज केल्लो आसा आयज तेजे वॅलिडिक्टरी सेरेमनी आसलेली. Congratulations to all the participating team and special congratulations goes to तेलंगणा जी गर्ल्स म्हणजे वुमन हितून ते चॅम्पियन ठरलेली आसा आनी केरला जे मेन्स हितून चॅम्पियन ठरलेली आसा. ग्रावंडा बद्दल आतां आमच्या चॅरपर्सनान तुमकां सांगलेलें आसा आमचो प्रयत्न हो सदांच आसतलो की हो जो ग्रावंड आसा हो ग्रावंडूच उरचो आनी हांगासर सदांच क्रिकेट आनी स्पोर्ट्स रिलेटेड कितें जें आसा ते जावचे एक्टिविटीज आनी आमी अवश्य आमचे ऑनरेबल मुर्मुगांवचे आमदार एज वेल एज वास्कोचे आमदार प्लस आमचे पालक मंत्री मोविन गुदिनो सर आमचे दाजी साळकर वास्कोचे आमदार मुरगांवचे आमदार शंकर बामणकर हांकां घेवन हो ग्रावंड उरचो हेजे आमी प्रयत्न अवश्य ट्राय करतले एज वेल एज म्हाका दिसता हांव एक उतर घालतलो आमचे गोवा क्रिकेट असोसिएशनाकूय की जाता जाल्यार हो ग्रावंड तुमी एमपीटी कडल्यान टेक ओवर करात आनी हांगासर एक बरी फॅसिलिटी आमच्या लोकल्सांक दिवंक मेळटा हेजी एक एफर्ट जो आसा पळय हांवूय घालतलो आनी हांव रिक्वेस्ट करतलो तांकां की जाता जाल्यार तुमी हो टेक ओवर करा म्हणून.